देव बरो दीस दिवंक तुमकां सोमेस्तां. नियमशास्त्र वा प्रवादाचे उतार रद्द करूंक हांव आयलां म्हूण तुमी चिंती नाकात. रद्द करूंक न्हय, बकार तें संपूर्ण करूंक म्हूण हांव आयलां. नियमशास्त्रांतलें एकच एक अक्षर मोडिनासतना जियेल्लो कोणी आसल्यार तो जेजू मात्र जावन आसा. आनी प्रवादाचें हर एक प्रवादपण जेजूच्या कश्ट मरण आनी पुना जिवंतपणा मुखांत्र तें सगळें जारी जाल्यात. आनी एक प्रवादान मात्र बाकी आसा, जेजू क्रिस्ताचें दुसरें येणें. आनी वो जेजू क्रिस्त 100% नियमां पाळिल्लो तुजे भितर आयिल्ल्या वेळार तुकांय नियमां पाळूंक जाता. आनी तूं हेरांक ही नियमां पाळूंक शिकयता. कित्याक म्हळ्यार 613 एबाव नियम आसात, तीं पाळूंक कोणा वरवीं साध्य ना. 10 उपादेश आसात, कोणा वरवीं साध्य ना. जर तर एक नियम मोडल्यारय तूं सर्गींच्या राजाक वचनाय. नियमशास्त्र आमकां इतलेंच शिकयता की आमी पातकी. आनी नियम आमकां शिकयता कितें गी म्हळ्यार पाताक म्हळ्यार कितें म्हणून शिकयता. पूण कशें आमी जेजूक स्विकार करचें वो आमच्या काळजा भितर येताना वा सताची शुभ वार्ता सताची शुभ वार्ता आमी आयकून तांचो विश्वास दवरतना देव ताच्या पवित्रत्म्याक आमकां बसयता. आनी ह्या पवित्रत्म्या मुखांत्र देवाचें योजन आमकां कळीत जाता. आनी तोच पवित्रत्म मात्र जाणा आसा देवाचें योजन. आनी ह्या पवित्रत्म्या मुखांत्र आमकां देवाचे उपादेश, देवाची नियमां हर एक पाळूंक जाता. कित्याक गे म्हळ्यार तुजे भितर आशिल्लो तो पवित्रत्म तुका पाळूंक शिकयता. म्हळ्यार जेजू क्रिस्त तुजे भितर आसा. पवित्रत्म बाप, पूत आनी पवित्रत्म तिगी एकच जावन आसात. आनी ह्या पवित्रत्म्या मुखांत्र मात्र देवाची नियमां, देवाचे उपादेश तुका पाळूंक जातात. मोगाच्या भाव भयणीनो, पयल्या वाचपान सांगिल्ले बरी थंय मोइजे तांच्या लोकांक सांगता, तुमी देवाचे उपादेश पाळी जय जर तुमी जिवांत आसच्या पासत. वय मोगाच्या भाव भयणीनो, जिवांत आसच्या पासत म्हळ्यार नव्या सोल्ल्यान जर तर आमी पळोवंक गेल्यार सासणीक जिवीत आमी जोडच्या पासत. आनी वो पवित्रत्म्या मुखांत्र मात्र आमकां सर्गींच्या राजाक वचोंक जाता. देवाचे नियम आमकां पाळूंक जातात, आमकां मात्र न्ही. आनी हेरांकी आमकां पाळूंक शिकोवंक जाता. तुज्या भुरग्या बाळांक सांग, शिकय म्हणून तुवें सांगलां पयल्या वाचपान. आनी जर तर आमी शुभ वार्तेन जर तर पळोवंक गेल्यार ती हेरांकी शिकय, ती मोडूंक शिकय जाल्यार तो खंडीत शिराप पडलेलो. मोगाच्या भाव भयणीनो, केदाळा हो पवित्रत्म आमचे थंय येता. तो आमकां सदा कुशीन आपोवन व्हरता. देवाचे उपादेश मात्र न्ही, ताची नियमां मात्र न्ही. आमी हेरांक एक मार्गदर्शक जाता. देवाच्या वाटेन हेरांक चलोवची आमी भुरगीं जाता. नाजाल्यार आमी आमच्याच वाटेन आमी हेरांक चलयता. आमकां जाय जाल्ले बरी आमी करता. पूण हर एका वेळार मागण्यांत तुजी खुशी सरगार जाता. तशीच मुजे थंय जावं दी मात्र आमी म्हणटा. बगार देवाची खुशी म्हज्या जिवितांत आमी खंडीत करूंक पेसाडना, आशेना. देखून देवाचें नियमां पाळिल्लो जेजू क्रिस्त तुजे भितर येताना मात्र तुका देवाची नियमां पाळूंक जातात. आमेन.